जो मनीस नुस्त्याची बूद घेवन चलना व पातक्यांच्या मार्गार भोवना आनी अधर्मी नुस्त्याच्या सांगातान बसना तो खरोच भागी. मोगा बाबळांनो, आयज पासून आमी पवित्र पुस्तकांतल्या एका खूब सोबीत पुस्तकाचें शिकप करतले. तें सोबीत पुस्तक पोरण्या कोरांतलें जावन आसा आनी ताचें नांव जावन आसा स्तोत्रांचें पुस्तक. इब्रू भाशेन ह्या पुस्तकाक स्तुती अशें म्हणटात व स्तुतीचें पुस्तकूय अशें म्हणटात आनी इंग्लिशींतल्यान ह्या पुस्तकाक साम्स अशें म्हणटात. साम्स हाका ग्रीक भाशेन सामोस अशें म्हणटात. ह्या पुस्तका वरवीं देवाची स्तुती आमच्यांनी करूं येता. हें पुस्तक जायते जाणांनी बरयल्लें आसा. हातूंत दावीद राजान बरयल्लीं 73 स्तोत्रां आसात, म्हणजे 73 स्तोत्रां आसात. धर्मदुतांचो इतिहास आजो 4 आवेसर आनी 25वे वळी प्रमाणे, तशेंच दुसरें स्तोत्र आनी इब्रुवांक बरयल्ली चीट आजो 4 आवेसर आनी 7वे वळी प्रमाणे 95वें स्तोत्र दाविदानूच बरयल्लें आसा अशें दिसून येता. ऑर्फनीक म्हटलोय स्तोत्रांचो एक बरयणारो आसलो. ताणें ती स्तोत्रां मंदिरा पासत बरयल्लीं आसलीं. ताचे उपरांत मोजेस, आसाफ, एमान, एथान, एजिकियल हांचीं स्तोत्रां ह्या पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळटात. ह्या स्तोत्रांनी जेजू क्रिस्त आमकां दिश्टी पडटा. ह्या स्तोत्राचो म्हणजेच ह्या पुस्तकाचो म्हत्वाचो जो शब्द जावन आसा तो म्हणजे हालेलुया, म्हणजेच दोनयांक आर्गां. म्हाका अशें दिसता की 50वें स्तोत्र आनी 150वें स्तोत्र एकदम म्हत्वाचें जावन आसा. 50वें स्तोत्र आसाफान बरयल्लें आसा. बाकीच्या खंयच्याय स्तोत्रांत सांगूंक ना तितल्यो गजाली ह्या स्तोत्रांत सांगलेल्यो आसात. 150वें स्तोत्र हालेलुया ह्या शब्दा पासत म्हत्वाचें जावन आसा. तातूंत आसलेल्या 6 वळींनी 13 फावट हालेलुया हो शब्द आयलोलो आसा. तर आतां आमी ह्या पुस्तकाची माहिती घेवया. स्तोत्रांच्या पुस्तकांत देवाची भक्ती, मनाची येवजण, खूब निराशपण हांचें खूब सुंदर चित्र पळोवंक मेळटा. मनशाच्या जिविता पासत तें एक सुंदर संगीत जावन आसा. हें पुस्तक सगळ्या पुस्तकांहून सोबीत जावन आसा आनी पवित्र पुस्तकांत ताजी सुवात मोदेखात आसा. आनी तातूंतलें 119वें स्तोत्र जें आसा तें देवाच्या उतरा संबंदी सांगता. मोगा बाबळांनो, तुमच्यांतल्या जायत्या जाणांक स्तोत्रांचें पुस्तक बरें लागता जायत आनी त्या पुस्तका वरवीं तुमकां जायते देवाचे आशिर्वादूय फावो जाल्ले आसूं येत. हें पुस्तक सगळ्यांकूच बरें लागता. हें पुस्तक परत आनी परत वाचून दिसता. खूद म्हाका हें पुस्तक एक आशिर्वादाचें अशें पुस्तक जावन आसा. खरेंच मोगा बाबळांनो, देवाचीं सगळींच उतरां आशिर्वादाचींच जावन आसा. तरी पूण हें स्तोत्रांचें पुस्तक म्हाकाय खूब बरें लागता. ह्या पुस्तका पासत मार्टीन लुथर कितें म्हणटा तें पळोवया. तो म्हणटा, हें पुस्तक म्हणजे एक म्हज्या पासत भक्तीचें पुस्तक जावन आसा. कोणे तरी अशें म्हटलेलें आसा, मनशाच्या अनुभवाचो आंकडो 126 जावन आसा. म्हाका खबर ना की ह्या मनशाक हें कशें दिसून आयलें, पूण एक आसा,
हें सगळें स्तोत्राच्या पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळटा. म्हणजे स्तोत्राच्या पुस्तकांत जायते अनुभव मनशान घेतलेले आसात. जे अनुभव ह्या संवसारांत मनीस घेवंक शकना आनी मनशाच्यान येवजूंक जायना, तितले अनुभव आमकां स्तोत्राच्या पुस्तका वयल्यान पळोवंक मेळटा. हें स्तोत्राचें पुस्तक तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत आयज एकदम म्हत्वाचें जावन आसा. आमी देवाची स्तुती कशी करची, मागणें कशें करचें, देवाच्या मुखार कशें वचचें, कितले फावट मागणें करचें, कित्याक पसत करचें आनी केन्ना करचें, हें सगळें आमकां स्तोत्राचें पुस्तक शिकयता. जो कोण सदांच स्तोत्राचें पुस्तक वाचता ताच्या जिवितांत खूब शांती आनी संतोश आसतलो. मोगाळ बाबळांनो, ह्या स्तोत्रांत आमकां शुभ वर्तमानूय पळोवंक मेळटा. स्तोत्राचें पुस्तक दुनियांत जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जीवनपण हेंय आमकां दाखोळ करता. पूण त्या काळार जरी दोनी जेजू क्रिस्त जल्माक आयलो ना, तरी पूण देवान दाविदा वरवीं हें सगळें बरोवन दवरलेलें आसलें आनी त्याच प्रमाणें तें उपरांत घडून आयलें. मोगाळ बाबळांनो, खरेंच देवाचें उतर आयज आमच्या पसत खूब म्हत्वाचें जावन आसा. ह्या संवसारांत देवाचें उतर आसा त्याच पसत आयज आमी जिवंक शकतात, ना तर आमी वाट चुकून पडूंक शकताले. खंय वयचें, कितें करचें हें आमकां केदींच समजून येवचें नासलें. पूण देवाक आर्गां, ताणें वेळा प्रमाणें आमची सुटका आनी सोडवण केली आनी आयज ताचें उतर ताणें आमच्या हातांत घातलें देखून. मोगाळ बाबळांनो, तुमकां खबरूच आसतली की पुनर्जीवनपणा उपरांत दुनियांत जेजू क्रिस्तान आपणाच्या शिसांक दर्शन दिलें आनी त्या वेळार ताणें कितें म्हटलें तेंय लुकाच्या शुभ वर्तमानाच्या 26व्या आविसराच्या 44व्या वळीन आमकां वाचूंक मेळटा. तें आतां तुमच्यांनी वाचून पळोवंक जाता. तुमच्या सांगातान हांव आसलो तेन्ना आमी तुमकां सांगलेलें तें हेंच. मोजेसाची सुमोट, बाकनार आनी स्तोत्र गितां हातूंत म्हजे विशीं जें बरयलेलें आसलें तितलें खरें जावंक जाय आसलें. क्रिस्त हो स्तोत्राचो मुख्य विशय जावन आसा आनी म्हाका दिसता सगळ्या स्तोत्रांचो मुख्य विशय क्रिस्तूच जावन आसा. जशें आमी स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करीत रावतले, तशें आमकां क्रिस्ताच्या जिविताची सगळी म्हायती ह्या स्तोत्रांनी पळोवंक मेळटली. स्तोत्राच्या पुस्तकांत जुदेव लोकांचेंय चित्र आमकां पळोवंक मेळटा. देवाच्या मंदिरांत गायसारकीं हीं स्तोत्रां जावन आसात. पूण हाचो अर्थ असो जावन आसा, आयज जीं आमी गायनां करता तीं स्तोत्रां वरवींच आसल्यार चड बरें जातलें. जीं स्तोत्रां आमी पवित्र पुस्तकांत पळयतात तींच आमी गायनाच्या रुपान म्हणूंक शकतात. आयज ह्या स्तोत्रांचो आमच्या जिविता पसत बरोच उपेग आसा. आयज जर देवाचें उतर आमच्या थंय नासलें तर व्हड संकश्ट आमच्या जिवितांत उत्पन्न जावंक पावतलें. मोगा इश्टानो, आमी तर बरे भशेन जाणाच की दोनी जेजू क्रिस्त आमच्या पसत परत ह्या संवसारांत येवचो आसा. जसो ताका उखलून व्हेला त्याच तरेन तो परत येवचो आसा. कित्या पसत आमकां व्हरच्या पसत ज्या सुवातेचेर आपूण आसा त्या सुवातेचेर आमी आसप हीच ताची येवजण जावन आसा. त्याच पसत तो परत येवचो आसा. तर ताचे येण्याक आमी कशे तयार जातले? आमी सदांच देवाचें उतर वाचूंक जाय. देवाच्या येवजणे प्रमाणे आमी करूंक जाय. देवाची येवजण आमच्या जिवितांत पूर्ण जातच तो आमकां व्हरूंक येतलो. आनी ह्या स्तोत्राचें पुस्तक तर आमच्या पसत खूब म्हत्वाचें जावन आसा. खरेंच जितले फावट आमी स्तोत्राचें पुस्तक वाचीत तितले फावट आमकां जायती बुजवण मेळटा
आमच्या काळजाक संतोष मेळटा. मोगा भावडांनो, जरी तुमी आजुनूय ह्या स्तोत्रांचें पुस्तक केदींच वाचूंक ना, तर आयज पासून तुमी वाचूंक सुरवात करात आनी पळयात तातूंत तुमकां कितलो आदार मेळटा तो. दिसपट्टी जिवितांत जें कितें तुमी करूंक जाय आनी दिसपट्टी जिविता पासत देव आमकां कितें शिकोवचो आसा हेंच आमकां स्तोत्राच्या पुस्तकांत दिसून येता. तर मोगा भावडांनो, हें स्तोत्राचें पुस्तक सदांच वाचप आमी सोडचें न्हय. तर आतां मुखार पळोवया. स्तोत्राच्या पुस्तकाची मांडणी एकदम सारकी केल्ली आसा. जायत्या काळा पासून अशें म्हणटात की स्तोत्राच्या पुस्तकाची मांडणी मोजेसाच्या 5 पुस्तकां प्रमाणें जावन आसा. मोजेसाचीं 5 पुस्तकां आनी स्तोत्राचें पुस्तक हें कोणाकूय सोंपे भाशेन समजून येवंक शकता. उदाहरण घेवचें जाल्यार उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी पळयतात की सगळो आशिर्वाद मागून घेणारो मनीस, तशेंच पयल्या स्तोत्रांत मनशाचें सोकला पडप आनी परत उठप ह्या संबंदी पळोवंक मेळटा. दुसऱ्या स्तोत्रांत सर्वेस्वरान मागलोलो राजा, तिसऱ्या स्तोत्रांत दुमाळे मोदें देवाचेर विस्वास, चवथ्या स्तोत्रांत ओस्तरेची संसद आनी देंवचार हांच्या मदली दुस्मानकाय, 5व्या स्तोत्रांत पूर्ण जाल्लो मनीस सैतानाच्या चोपक्यांत सांपडटा, 6व्या स्तोत्रांत पूर्ण मनशाची खोट फोडलेली दिसता आनी तो खास्त भोगता, 7व्या स्तोत्रांत पूर्ण मनीस म्हणजे नितीवंत मनीस फोटकिऱ्या गोवायकी दिणाऱ्या मोदें दिश्टी पडटा आनी 8व्या स्तोत्रांत मनशाच्या मस्तकाक गाये जाल्ले दिसतात आनी त्या वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक तारण फावो जाल्लें दिसून येता. 9 ते 15 स्तोत्रांत दुस्मान आनी क्रिस्त हांच्या भितर जाल्लें झूज आनी निमाणे सुवातेर सुटका आमकां दिसूंक लागता. 16 ते 41 स्तोत्रांत आमकां दिसता क्रिस्त जेजू ताजे पोरचेक देवा पासत नितळ करता. चार्ल्स स्पर्जन हाणें म्हटलें, स्तोत्राचें पुस्तक आमकां पाकट्या बाराबर शब्दांचोय उपेग करूंक शिकयता. तें आमकां ऊंच ऊंच उडोवंकूय शिकयता आनी आमकां गायनाय गावपाक शिकयता. ह्या पुस्तकाक पवित्र पुस्तकांतलें एक बरें पुस्तक अशें म्हटलेलें आसा आनी हाजें शिकप आमकां आनी तुमकांय बरें अशें लागतलें आनी ताजे पासून तुमकां व्हड आशिर्वाद फावो जातलो. तर मोगाळ भावडांनो, आयज ह्या वेळार आमी पयल्या स्तोत्राच्या आविसराच्या कांय वळींचें शिकप करुया. तर ह्या स्तोत्रांत ज्यो पयल्यो म्हणजेच पयल्या स्तोत्राच्यो पयल्यो 2 वळी आसा तातूंत आमी पळयतले. ह्या स्तोत्राच्या पुस्तकांत जर आमी पळयलें तर आयज मनीस कितलो भागी आनी कोण भागी आनी कित्या पासत तो ह्या संवसारांत उपकारता हेंच आमकां दिसून येता. 2 मनीस ह्या सुवातेर आमकां दिसतात आनी 2 वाटोय आमकां ह्या सुवातेचेर दिश्टी पडटात. ह्या स्तोत्रा वरवीं उत्पत्तीच्या पुस्तकाची सुरवात आमकां दिसून येता. पयले सुवातेर हातूंत सुखी आनी आशिर्वादीत मनशाचें चित्र दिसूंक लागता. ह्या मनशाक देवाक मानून घेना त्या मनशाची सर केल्लो आसा. हें क्रिस्ताचें आनी दुसऱ्या आदामाचें चित्र जावन आसा. तो पातकी मनशा मोदें येवन रावलो. आयजायाचो 53वो आविसर आनी 4 वळीन अशें बरयल्लें आसा, खऱ्यांनीच ताणें आमचीं दुकां आपणाचेर घेतलीं, आमचे अपराध आपणाचेर उखलून घेतले आनी आमी ताका मारलेलो, देवान पिडलेलो असो मानलो. तो दुखी आसलो कारण ताणें आमचीं दुकां आपणाचेर घेतलीं आनी तो सुखी आसलो. हें पयल्या स्तोत्राच्या
पयल्या वाट्यान आमकां दिसूंक लागता. तर आतां पयल्या स्तोत्रांतली पयली वळ आमी वाचुया. जो मनीस नोस्त्याची बूद घेवन चलना व पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी नोस्त्याच्या सांगातान बसना, तो खरोच बागी. हातून सुखी मनशाचें चित्र आमकां दिसता आनी तो कितें करिना हाचेंय चित्र आमकां दिश्टी पडटा. तो पातकाच्या वाटेन उबो रावचो ना आनी वायट मनशाच्या सांगातान बसचो ना. तो सुखी जावन आसा आनी जो कोण हें सगळें करता तो तर एकदम वायटूच असो मनीस जावन आसा. कारण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना, मनशाची येवजण करता, पातक्यांच्या मदें बसता आनी तांच्या सांगातान आपणाची येवजण पूर्ण करता. तो मनीस तो एकदम वायटूच जावन आसा. मोगाळ भावणानो, ह्या सुवातेर बरो आनी वायट मनीस आमकां दाखोड केल्लो आसा. बऱ्या मनशाची चाल कशी आसा आनी वायट मनीस कसो आसा हेंय आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. देवाच्या उतरान आमचें भायलें आनी भितरलें जिवितूय आमकां दिश्टी पडटा. जर आयज आमी बारीकसाणेन देवाच्या उतराचेर नियाळ केलो, देवाचें उतर वाचलें, तें आमच्या काळजाक लावन घेतलें, तरूच देव आमकां तातूंतले भितरले सगळे लिपलेले गूण उगडापे करता आनी आमचें ओत्मीक जिवीत वाडूंक पावता. देवाचे लिपलेले गूण आमकां उगडापे जाता आनी ह्या संवसारान आमी कशें जिवंक जाय, कशें रावंक जाय आनी कोणाच्या सांगातान रावंक जाय हें म्हत्वाचें जावन आसा. इश्टानो, तुमी तर जाणाच, पातकी लोक पवित्र पुस्तका प्रमाणे चलनात. मुन्नेचें पुस्तक 14वा आविसर आनी 12वी वळ आमकां कितें सांगता हें आमी पळोवया. मनशाक एक नीट वाट दिसता, पूण ताच्या शेवटाक मरण आसा. तशेंच त्याच पुस्तकाच्या 16व्या आविसराच्या 2रे वळीन अशें बरयल्लें आसा, मनशाच्यो सगळ्यो वाटो ताच्या नदरेन नितळ आसतात, पूण सोरेस्पोर ओत्मे जोखून पळयता. पातक्यांक अशें दिसता की आपूण केदींच चुकना, पूण पवित्र पुस्तक सांगता तो पातकी जावन आसा. मोगाळ भावणानो, नास्तीक मनीस केदींच देवाचेर विस्वास दवरिना, तर तो देवाची फकाणां करता. देवाची फकाणां करूंक ताका बरें दिसता. मागणें तर तांकां करूंकूच कळना. जर ते देवाचेर विस्वासूच दवरिनात तर मागणें कोणा कडेन करतले? देवाचेर जो कोण विस्वास दवरिना तोच एक नास्तीक जावन आसा. आयज जर तूं देवाचेर विस्वास दवरिना तर तुंय एक नास्तिका प्रमाणेच जावन आसा. पूण आयज देवाची कृपा आमकां मेवलेली आसा. देवाचे कृपेन आमी आयज ह्या संवसारांत जियेतात. मोगाळ भावणानो, तुमच्या लक्षांत आयलें आसतलें की सुखी मनीस 3 गजाली पासून पयस रावता. तो आदारा पासत वायट मनशा कडेन वचना, तो पातक्यांच्या वाटेन चलना आनी तो अधर्मी मनशाच्या सांगातान बसना. आयज तुमचे इश्ट कोण जावन आसात? तुमी कोणाचो मोग करतात, कोणाचें आयकतात, कोणाच्या उतरा प्रमाणे चलतात हें म्हत्वाचें जावन आसा. इश्टानो, आयज जरी देवाच्या उतरा प्रमाणे तुमी जियेनात तरी एक दीस तुमकां देवाच्या मुखार जोडटेक उबें रावचें पडटलें. त्याच पासत देवान हें उतर तुमकां फुकट दिल्लें आसा. देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोपाक तुमी फाटीं सरूं नाका. स्तोत्राच्या पुस्तकाचें जेन्ना आमी शिकप करतले तेन्ना आमकां समजून येतलें आमचें जिवीत खंय आसा, आमच्या जिवितांत कितें आसा, आमी कितें करूंक जाय, कोण रोजनार, आमी कोणाची पुजा करतात, कोणाची आमी पुजा करूंक जायना, हें सगळें आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा आनी चड करून हें आमकां स्तोत्राच्या पुस्तकांत पळोवंक मेळटा. तर इश्टानो, आयज तुमकां जायतें दूख आसतलें, त्रास आसतले, पूण देवाचें उतर आयकूंक तुमी फाटीं रावनात. तुमच्यो गरजो तुमी म्हाका बरोवन कळोवपाक विसरूं नाका. आयज तुमच्या मनांत कसली येवजण आसा आनी कसली मागणी आसात, आयजूच चीड बरयात, म्हाका कळीत करात.
हांव तुमचे पसत मागणी करूंक पळयतां. तर इश्टानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळया.